उच्च न्यायालयाच्या आदेशाप्रमाण मुरगांव पालिकेन खारीवाड्या वयली सुमार 12 बेकायदेशीर बांदकामां मोडून उडयली। ही बांदकामां कायदेशीर करपा खातीर फाटल्या 20 वर्सां सावन उच्च न्यायालयान हें प्रकरण आडखून पडिल्लें। बुधवारा दिसा ही बांदकामां मोडून उडयली। थळाव्या लोकांनी ह्या प्रकाराचो खर निशेध केलो। तशेंच मुरगांव पालिकेचेर मोर्चा व्हरोन ही कारवाय थांबयली। हे कारवायेक लागून वातावरण बरेंच तापिल्लें। उपरांत आमदार संकल्प आमोणकर आनी जुझेफ फिलिप डिसुझान हस्तक्षेप करून ही कारवाय थांबोवपाक लायली। पुन्हा कोर्टान वचून झगडोन दाखयलें तेजेर म्युनिसिपालिटीन कितें एक्शन घेयला आयज पासून घबराट जावना म्हाजी हेजेर कितें एक्शन घेयला म्युनिसिपालिटीन वो आमदारांनी वो गोवा गव्हर्मेंटान आयज येत्यानी एक बेस्ट हें कोणाचे हावस टॅक्स लायलो म्हण तेजे घर डेमोलेशन करता ते कितें कोणा रे लायक फिशरमॅन आमचे ते दर्या देगेर पोट भरपी आमी इतले वर्सां थिंग रावताय ल्हानपणी आमचे पांय थंय रावन सगळे मरून गेले आनी आयज फायनली येवन इवन ऑर्डर देखून दाखयनासतना कांय करनासतना तुमी बुलडोजर घायले बुलडोजर घायले आनी बुलडोजर घालून आयज तुमी आमच्या घरां मोडली आयज तुमी आमकां सारके घरांतले भायर उडयले आमचे भाव भयणां आयज कितें आसा हे आतां 2 म्हयन्यांनी आतां पावसाचे दीस